हुंवाराच्या पावसान मातयेचे घर कोसळून निवृत्त होमगार्ड जाली बेघर। शिरवडे नावयली वाठारांतले एक मातयेचे घर पावसाच्या नेटार कोसळ्ळे। गेली 60 वर्सां विमल शिरोडकर आनी तांचो भाव ह्या धाकट्याशा घरांत रावताली। विमल बिस्कीट हाडपाक म्हणून भायर गेल्ली त्याच वेळार ही दुर्घटना घडली। जे कितें थोडेफार कपडे, आयदनां, खाट आनी कबड आशिल्ले ते सगळे मातयेच्या डिगाऱ्या पोंदा गेले। विमल हांणी सुमार 34 वर्सां होमगार्ड म्हणून वावर केला। आज ती बेघर जाल्या आनी आपल्याक मदत करची अशें आव्हान तिणें केलां। आपले घर मोडटलें अशें आपल्यान केन्ना येवजूच नाशिल्लें। आपले जें कितें आशिल्लें तें सगळें गेलें अशें म्हणत विमल हांणी आपलें दुख्ख उक्तायलां। मजगतीं तांकां मदत करपाक कॅप्टन विरियाटो तशेंच काँग्रेस फुडारी मिस्टर सावियो कुतिनो हांणी घटनास्थळी धांव घेतली। बरें दिसलें म्हाका मेळपा येल्ले बद्दल, कित्याक आमचे असल्यार कोणूच पळयना आनी आमी केन्ना कोणाक कितें मागुनूय नकळो असले खाले ओगीन हें फक्त मोडला म्हणून इतलेंच दीस व्हडलें कांय ना। तो करता जाल्यार करूं, रस्त्यार वापरल्यार रस्त्यार फ्रेंड केला म्हणटा तेंगेर नुस्ता वायट येवन दिसता। तूं इतले पुलीस डिपार्टमेंटान काम करताले कोण येवन बी पळोवन गेले तुका मदतीक लागून? 2 जाण येयल्ले ते मागीर ते म्हाका बँकेन मेळोन गेले, पूण हांव हांगा कोणाक मेळना कारण हांव म्हाज्या कामा खातीर हे दुकानवाले बी सगळे आमकां कितें जाय तें दिता, कितें जाय तें मागीर म्हाज्या कामा खातीर मातशें हांव बँकेन गेलें। हे कर QR कोड तो बी केला, QR कोड कितें म्हाका खबर स्कॅन कर ते इतलें जाणा तसले हातून केन्ना पण म्हाजें काम कितें तोंडान पिल्लो हातून झेंडा टॉप इतलेंच काम जाता, चड शिकूना। 34 years काम केलां सांग न्हू। 34 वर्सां सर्वीस केल्या हांवें इमानदारेन सर्वीस केल्या इमानदारेन सर्वीस केल्या हांवें उदक काडून दिवं केन्ना मागून तो उदक काडटाले रायकर फोटो स्टुडियोचा जावन केलो आपल्याक एक बॉटल म्हाका एक बॉटल उदक काडलें आनी तापलेलें मागीर कोणा कडेन काय मागून हांगा मेळटा न्हू हे दुकानवाली लागचें आसा तो म्हाका घरा कडेन मागपाक शकता कितें हाडलेल्यार दिता न्हू ते म्हाका कितें जाय तें दिता जाल्यार कोणा कडेन वाटे वयल्या लोकां कडेन बी हे की गोंयकारपण आमचें हय त्या गोंयचो लोक आमचे भशेनच न्हू गोंयच्या लोकांक दुसरो भायलो लोक लागपाचो कोणूच ना। नंबर 1 आमचें गोवा आसा न्ही आख्खी वर्ल्डा भितर खंयूय वच गोंय म्हणल्यार सगळें हिंदुस्तानाक गोंयकार म्हणल्यार आमचे उबारून धरतात ते आमच्या गांवांत येता आमचे गोंयकार तेंच्या फुडें वचना आनी आतां ते देव पळयता। व्हेरी गुड। रातचे सुमार 12 वाजता एक कन्सर्न सिटीजन नांव सांगपाचें बरें न्ही म्हण हांव नांव सांगता कित्याक असले सिटीजन आमकां जाय। एक डॉक्टर लिझेथ डिसोजा म्हण हांव केन्ना मेळोंक ना तिका बट तिणें म्हाका मेसेज घालें अशें जालां सो हांवें इमिजिएटली ताबडतोब एडिशनल कलेक्टर मिस्टर प्रभुदेसाय ताका कॉन्टेक्ट केले आमी आनी सकाळ जाता म्हणसर तो रिस्पॉन्ड जावन ऑलरेडी तांचे म्हाका दिसता तालाटीन येवन सगळे एस्टिमेट करून सबमीट केल्या। सो एडमिनिस्ट्रेशन इज ऑल्सो एक्टींग क्वायट फास्ट आनी आमी तिका प्रॉमीस केला आमी फॉलो अप करतले म्हण त्या म्हणसर आमचे पळय जशे कन्सर्न सिटीजन हांगाय आसा एक्स कावन्सिलर तुमी मदर हय ते मागीर आमचो बाब सावियो कुतिनो हांगासरले आमचे सावियो बाबान डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडेंट आमचे बाई सेंड्रा महिलांतले आनी सगळे खुबशे लोक हांगा आमी आमचे कन्सर्न सिटीजन आसा ते सगळे येवन आपणाचो मोग दाखयता। जेन्ना ती होम गार्डन आसताली सगळ्यांक याद आसा म्युनिसिपल गार्डना लागीं एक फेमिलियर फेस मडगांव सदांच कितले वर्सांचे वर्स आयुश्यभर लोकांनी पळयला कशी लोकांक हेल्प करताली रस्तो क्रॉस करपाक कितली ट्रॅफिक जावं आनी गाडयेचे पासून ओनर आशिल्ले ते सदां रिस्पेक्ट करताले। सो आयज आमची म्हणटा रिस्पॉन्सिबिलिटी टू रिस्पॉन्ड टू दीस क्रायसीस जी तिच्या लायफान जाल्ली आसा पळय तशें आनी बरें दिसता की लोक सगळे एकठांय जावन तिका हेल्प करपाक फुडें सरले।
थँक्यू. हय, सगळ्यांक खबर आसा आख्या गोंयांक प्लस जे गोंयचे भायर आसा बाय विमलाक सगळे लोक वळखतात आनी ताणी जो सर्वीस दिल्लो आसा सामको सिन्सियरली आनी विथ डेडिकेशन हे सगळ्यांक मान्य आसा आनी त्या कारणाक लागून आमचोय आतां जबाबदारी जाता की ताका ह्या टायमार ह्या डिफिकल्ट टायमार हेल्प करपाक. सो आतां आमी ताका ऑलरेडी जे तेजें घर रिपेर आसा ते मीन गव्हर्मेंटा थ्रू जे हेल्प येतलो तो येतलोच पूण ताका टायम लागता. सो कितले तेंप म्हूण ते भायर रावतले. सो त्या खातीर आमी थोडो हात बोट घालून ताका आदार करपाक हें केल्लें आहा. ताजो QR कोड ऑलरेडी केल्लो फेडरल बँकांतल्यान एक अकावंट केल्लो आसा आनी आमी शॉक सांगपा म्हळ्यार तेज्या अकावंटान पळोवपाक गेल्यार 501 रुपया आशिल्लो. म्हटल्यार आतां इतली सर्वीस करून इतली सिन्सियरली सर्वीस करून समजना इतले हें आनी त्या कारणाक लागून आमी आतां क्रावड फंडींग करपाक हें करता. आमी ताजो अकावंट नंबर आनी QR कोड शेअर करतले. ऑलरेडी डेपॉझीट करपाक लागले आमी पूण लोकांकूय शेअर करतले जाता ते भाशेन मदत मागपाक आनी जाता तितली बेगीन ताजें घर जें रिपेर करून ताका परतून आपल्या घरान रावपा सारकें करपाक आमी मागता अपील करता लोकांक की ताका जाता ते भाशेन हेल्प करता. पण तिणें कोणा कडेन पयशे मागूंक ना मागूना हें आमी क्लॅरिफाय करता. तिणें विमला बायन कोणाच कडेन पयशांचे मदत मागूंक ना. हे कन्सर्न सिटीजन तशें लोकांनी म्हळ्यार कोण दिवंक सोदताले. दॅट इज आउट ऑफ विश. नो कंपल्शन एट ऑल. तिणें पासून मागूंक ना. इतली सिन्सियरटी